मंगळा सुम्या हो वेळ तुझ्या हातांत आमी समर्पण दिता आमकांच तुझ्या हातांत समर्पण दिता परतून एक फावटी तुज्या मुखार खालती जाता आमी सगळ्या आमी कितेंच करूंक शकना तुजी सेवा करूंक आमी सच्चें तुज्या अभिशेका वरवीं तुज्या माखणे वरवीं तुवें प्रकटण दिवचे वरवीं आमची बायबल स्टडी आनी तुजें उतार जें कितें आमी आयकोंक वेता ध्यान करूंक वेता तातूंत हांव शिकोंक वेता तुजी मजत नासतना फकत जिवनांतलें एक उतार जावन उरता तें तशें जावंक आमकां नाका देखून तुका आमी स्वागत म्हणटा तुज्या मुखार खालती जाता आमची काळजां आमची मनां आमच्यो आलोचन्यो आमच्यो कुडी आनी आमी बसून आसचो जागो आनी हें माध्यम तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता पवित्र आत्म्या आदल्या बायबल स्टडींत त्या रितीन आमकां तुवें चलयलें चिंतल्याच्या की चड मापान तयार केल्ल्याच्या की चड मापान थंयसर तूं उलयलोय आमचे कडेन म्हजे कडेन उलयलोय आमचे कडेन उलयलोय आनी आज परत तुका आमी स्वागत म्हणटा आनी तुका कितें जाय तें आमच्या जिवितांत कर म्हूण आमी सांगता तुका आमी अवकाश कर दिता पवित्र आत्म्या तुवें करी जय म्हूण आमी मागता आमकां आमचे कडेन उलय जय आमकां प्रकटण दी जय म्हूण आमी मागता त्या जाणवायाच्या आत्म्या विशांत प्रकटणाच्या आत्म्या विशांत आमी केल्लें ध्यान आमचो अत्रेग आमचें मागणें आमचें आराधन तूं जाणाय आनी तें आमचें तें नीज जावं दी ह्या वेळाचेर नीज जावं दी हेरा वेळार नीज जावं दी प्रत्येक तरान ह्या वेळाचेर आमच्या स्टडीच्या वेळाचेर आमकां ती जाणवाय तें प्रकटण तुज्या उतरांत कितें आसा सांपावलाक तुवें दिलें आनी सांपावला मुखांत एफेस घरांक बरोवन तें मागणें करयलें तेन्ना आमी तुज्या लागीं मागता आमकां हर एक फावटी तुज्या उतरांत आमी आसता आसतना ध्यान करता आसतना हर एक फावटी तें मागणें आमचें करन तुका आमी समर्पण दिता आनी तूं आमचें तें काम कर सोम्या मागता जेजूच्या बोव पवित्र नांवान आमेन. ओके, आदल्या बायबल स्टडींत परत आयकोन आसलो सगळी आयकोंक जावना म्हाका पूण हांव आयकोन आसलो आनी देवाक अर्गां दिली हांवें त्या दीस जाल्यार हांवें बरोवन दवरलो नोट्स त्या नोट्सांत नातले तसल्यो संगती पवित्र आत्म्यान हाडल्यो म्हणून हांव पातयता. ओके, आमी केदाळा ताचे मुखार ओपोवन घेता खालती जाता आनी समजता तो नासतना आमी कितेंच न्हय आनी ताचें प्रकटण नासतना आमी कितेंच घेवंक शकना. आमकां गर्व या घमंड हाडच्या खातीर न्हय या दुसऱ्यांक सांगच्या खातीर न्हय म्हाका तें प्रकटण मेळ्ळें म्हूण सांगून बगार आमचें जिवीत बदलता आसतना आमचें जिवीत बदलूंच्याक ताणें प्रकटण हाडचें. ओके, हेरांच्या की म्हाका चड गोत्त आसा म्हणून हांवें चिंतच्याक न्हय हांवें चिंतल्यार तातूंत कांय फायदो ना तें. सो आमी चड आनी चड ताका अवकाश करतना तो आमचें तें काम करता आनी आमचे मुखांत तो काम करता आमकां जाय तितलेंच. कालच्या दिसा आमी पास्टरांचें एक मिटींग आसलें त्या वेळाचेर एक विशेश रितीन आमकां पवित्र आत्मा चलयत आसतना आमचें सांगाता मेळचें आमी इवन मागण्याक मेळचें बायबल स्टडीक मेळचें आयतारा मेळचें फकत एक मिटींग जावन उरत जाल्यार आमी एक रीत रिवाज आमी पाळची जाल्यार इतलो वेळ हें करिजे इतलो वेळ हें करिजे आतां हें जाता आतां तें जाता आनी तशें जाय जय आमी तें पयलें तावन करना येयल्लें म्हूण आमी थोडे फावटी चिंतता आनी तशें करता. पूण तातूंत पवित्र आत्म्याक आमी अधीन जावन ताका अवकाश करून दिल्यार त्या दळा तें काम तो करूंक शकता. देखून आमी हें आयकत आसतना उडास दवरया कोण पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकूंक कान आसात गी आयकूंक कान आसचे पवित्र आत्मा देवाचें उतार सांगता पवित्र आत्म्या मुखांत पवित्र आत्म्यान सांगचें
पवित्रत्व जें कितें सभेक सांगता की तें आयकोंक कान आसात ते आयकोनचे कान म्हळ्यार कितें. हांव समजता ती बूक, ती तान हांवें फाटल्या एका स्टडींत गी आयताराच्या संदेशांत गी म्हाका उडासना. आमी न्यूझिलंड आसतना त्या सुकण्या विशयान सांगल्लें हांवें. त्या सुकण्याक आमी फीड करून वताले, आमकां कळीत नासलें. आनी त्या एका विडियो तावन आमी काडले. मागीर हांगासर हांव बसून आसतना सोमी म्हजे कडेन उलयलो लागलो. तें एकच एक उडयल्लें तें वेस्ट जायनातलें बरी, नश्ट जायनातलें बरी, दर्नीक पडनातलें बरी. ती सुकणीं तांचें तें फोकस अशें आसलें की तें उडयता आसतना आमी वयर उडयता जाल्यार तें थंय तावन सतीन धरतालें विदीन अ सेकंड. आनी तें कशें तिंत धरतालीं आमकां कळीत ना, बिकॉज दे आर सो फोकस्ड. देखून पवित्रत्व आमची ती बूक पळयता, आमची तान पळयता. आनी कोण तसल्या एका मनोभावान पवित्रत्म्या मुखार राखून रावतात तांकां केदींच थंयसर बुकेवन रावोंक सोमी सोडना. देखून आमी जस्ट हांगासर आयले हांव जाल्यार एकादा वेळा म्हाका मेसवंक या आमी आयले हांव म्हणून दाखोवचे खातीर आमी आयले हांव जाल्यार आमकां कितेंच लाभ जायना. आनी हांव आयकून आसतना हांवें रियलायज केलें. आनी आय वॉज सरप्रायज टू सी दॅट बायबल स्टडी हॅड ओन्ली 22 व्ह्यूज. जावयेत आमचे तावन आमी आयकलें, आमी घेतलें जावयेत. पूण कित्याक गी मे बी द होली स्पिरीट इज शोईंग टू मी दॅट आय हॅव स्पोकन अँड हुएवर हॅज टू लिसन दे वील लिसन. व्ह्यूज आसून तें भितर काळजांत वचनातल्यार कांय फायदो ना म्हणलें हांव पात येतां. आनी त्या खातीर देवाक चड खालतें जावंक म्हाका एक तो मनोभाव म्हणजे थंय आसा जाता. ओके. सो फाटीं हाका आमच्या स्टडीक येता आसतना हांव तें आयकून आसलो. आयकत आसतना सबार संगती देव परत म्हाका तें हांवें तयार करनातलें हांव उलयल्लो तें म्हाका कळटा आसतना हांवें चिंतलें आज जाल्यार सोम्या आमची तयाराय कितली आसल्यार जर तूं थंय ना तूं येनाय तुजें प्रेजन्स ना, तुजो जीव दिवचें तें एक स्पर्श आमकां ना, तांतूं तुजो जीव तूं फुकिनाय तर आमी फकत एक आयकता आनी चलता. कितेंच आमचें तें बदलावूंक जायना. सो आज सुरवेरच आमी एक निर्धार घेवया. पवित्रत्म्या तुवें उलयतना आयकूनचें कान म्हाका आसूं दीत. आयकूनचें कान नातलें तसलें कितेंच म्हजें तें नाका. ओके. आमकां थोडे फावटी फेवरेट प्रिचर्स आसतात, तांणी उलयतना मात्र आमी आयकता, तांणी उलयतना मात्र आमकां दादोशी जाता. आमी कंपेर करता थोडे फावटी. पवित्रत्व उलयतना कान दिल्यार आमचें जिवीत मारपाट जाता, आशिर्वादीत जाता. ओके. सो आमकां देव कितें शिकयता, एक प्रमुख संगत आमकां शिकयता सभेक पात येता. सोईंग एंड रिपींग. आमी पयलें मस्त फावटी आयकलां जाल्यार हांवें ह्या विशयान शेअर केलां. पूण एका नव्या रितीन हांव पात येता देव आमचे कडेन कितें सांगूंक आशेता आनी तें जावन आसा. आमकां एक दर्शन आसा जाल्यार, आमकां एक सोंपण आसा जाल्यार आमी मुखार अशें पळयता जाल्यार मुखार पळयता आनी आशेता जाल्यार सोम्या म्हज्या मुखल्या जिवितांत, म्हज्या सेवेंत, म्हज्या सभेंत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या भुरग्या बाळांच्या जिवितांत, म्हज्या काजारी जिवितांत, म्हज्या बिझनेसांत, म्हज्या ह्या शहरांत म्हाका हें सक्कड पळोवंक जाय. आमी आयकता थोडे फावटी देवाच्या सेवकांत हांव आयकता, आमी बूक वाचले कडेन आयकता, देवाच्या उतरांत वाचता आनी आमचें थंय एक सोपान आसता. आमचें थंय एक सोम्या म्हजें थंय तसलें जाय. आनी एकल्याची टेस्टिमनी आयकत आसतना म्हाका भोगता थोडे फावटी. म्हाका म्हळ्यार हांवें सांगचें आमकां भोगता आयकतल्यांक आनी आमचें थंय एक आमकां दुकां येतात आनी आमी म्हणटा सोम्या तें केल्लें म्हज्या जिवितांत ती म्हाका पळोवंक जाय. ती सांगतात साकोन पळय सोमी कितलो बरो आनी ती रडटात सांगता आसतना कित्याक तांकां भोगता तें तसलें म्हाकाय जाय. हें सर मोगाचें न्हू. हें एक आमचें थंय पवित्रत्म्या मुखांत्र कितें गी देव वमतें आसा, देव त्या उतरा मुखांत्र वमतें आसा. आनी एकल्याची टेस्टिमनी आयकत आसतना आनी एकल्याचें मागणें आयकत आसतना आनी एकल्याचें आराधन पळयत आसतना उतार येता आसतना उज्जिवना विशयांत खंय सर्गी आयकत आसतना आनी तें उज्जिवन कशें आयलें म्हणलें आयकत आसतना
देवाच्या सेवकां विशयांत आयकत आसतना तांणी शहरा खातीर देशा खातीर एका राज्या खातीर तांणी मागलें आनी ती दुकां गळोवन तांणी ते सांगोंक शकले म्हाका दी हो जागो. स्कॉटलंडा खातीर जॉन नॉक्स म्हणल्यार एकल्यान मागलें, गिव मी दीस, गिव मी स्कॉटलंड लेस्ट आय डाय म्हूण सांगून. म्हाका स्कॉटलंड दी देवा, ना तर म्हजो जीव तूं म्हाका जियोंक नाका. त्या अर्थान म्हाका जियोंक नाका. हांवें वाचून फायदो ना. हांवें वाचल्ले वरवीं, हांवें जियेल्ले वरवीं, हांगासर आसले वरवीं म्हज्या देशाक, म्हज्या प्रदेशाक, म्हज्या लोकांक आशिर्वाद जावन दी तांकां बदलून. हें हांवें वमचें जावन आसा. आमी वंपूंक जाय. हें आयकत आसतना तुजें तें कितेंय भोगता जाल्यार पवित्र आत्मा तुजें तें काम करता आसा आनी तुका सांगता हे संगत नीज करचे खातीर तुवें वंपूंक जाय. स्वप्नान नीज जायना दापापिन्स, कितेंच नीज जायना आपापिन्स. कितलेंय बरोवन घालयत. हबाकूक प्रवादी सांगता, रायट द विजन. गॉड देवान ताका सांगलें, रायट द विजन, मेक इट प्लेन दॅट ही हू रिड्स इट मे रन विथ इट म्हूण सांगून. तुजें दर्शन, तें दर्शन तूं बरोवन दवर, फोळयांचेर बरोवन दवर. कित्याक बरोवन दवर? तें वाचुल्लो तो धांवोन दी. कोणाक खंयच्या काले कशें धांवोन दी? बेश्टें हें नासतना तें एक दर्शन घेवन तो धांवोन दी. तें पोंताक पावचें बरी. आनी तो सांगता तें गळाय जायत जाल्यार तें नीज जाता. तें ताका राखोंक जाय. तुवें राखोवन राव जाय ताचे खातीर. तें करचें सक्कड, राखून रावचें, तें बरोवचें, ताच्या विशयान मागणें करचें, स्वप्नेवचें. राती न्हिदले तर जावयेत, उठता आसतना जावयेत. आमकां कितल्या जाणांक तशें जाता? आमचें दर्शन तें सक्कडी वमचें जावन आसा. तें आयकत आसतना आमी वमचें जावन आसा. आमी उलयत आसतना तें वमचें जावन आसा. आमी मागणें करता आसतना तें वमचें जावन आसा. त्या विशयान ध्यान करता आसतना, दुकां गळयत आसतना वमचें जावन आसा. आमी तें करनासतना देव सांगता आमकां, तें करनाय जाल्यार, तूं वंपी नाय जाल्यार, फकत बरोवन मात्र दवरताय जाल्यार तें बरयल्लें मात्र आसतलें. सबार उपरांत पळयतल्यांक कोणाक पळोवंक आनी मे बी रडोंक, ताचें दर्शन बरें आसलें पूण तें पोंताक पावलें ना. कित्याक पोंताक पावलें ना? कित्याक म्हळ्यार तुवें सारक्या रितीन वंपूंक नाय, सारक्या रितीन ताची जतन घेवंक नाय, सारक्या रितीन तें भिजोवंक नाय, पवित्र आत्म्याचें तें उदक थंयसर पडचें बरी तुवें करूंक नाय, आशेन तुवें मागोवंक नाय, ताका जाय तो वेळ तुवें दिवंक नाय. तें करनातल्यार तें जायना. देखून देवाचो आत्मो ह्या दिसांनी आमकां उत्तेजन करता. निराशी जायनासतना तें करचे खातीर. ओके, आमचें तें पयिल्लें उतार ह्या स्टडीचें तें आरंभ आमी केलें गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6व्या अध्यायांत 7 तावन 10वें वचन पर्यंत. आनी तातूंत सांगता, तूं आत्म्यांत वंशी जाल्यार आत्म्यांत तूं लुंवतलोय, पूण रक्त मासांत ह्या कुडींत म्हणून आसना, कुडींत न्ही, तें रक्त मासांत, रक्त मासाच्या स्वभावांत, रक्त मासाच्या त्या दिश्टींत, रक्त मासाच्या त्या उलोवण्यांत, रक्त मासाच्या त्या अत्रेगांत जर तूं वमताय कितेंय, तुका तसलेंच मेळटलें. कुडीच्या कुशलायेन तूं वमताय जाल्यार, दोळ्याच्या पुसलावण्यांक तूं वमताय जाल्यार, कितेंय तूं वमताय जाल्यार, स्वार्था खातीर वमताय जाल्यार, मोस करून वमताय जाल्यार, बिझनसांत मोस करून वमताय जाल्यार, सरकाराक मोस करून वमताय जाल्यार, ह्या खंयचेय तूं पाड संगतींनी तूं करताय जाल्यार तेंच तूं लुंवताय. तें केदोळ म्हणसर ताच्या काकुळटीन उरलां तें तुका कळीत आसना, पूण एक दीस तें उबोवन वता आसतना तुका कळटलें. देखून देवाचें उतार सांगता कितें देव कितें आशेता. देव आशेता आमी बरें रूख, बरें फळ दिवचें रूख जावन आसचे खातीर देव अपेक्षिता. बरें फळ दिवचो रूख. जेजू सांगता बापान आशेवचें कितें, मालीन कितें आशेवचें, बरें फळ दिवचें रूख, बरें फळ दिवचीं जिवितां. जेजू बरी आमचें दर्शन, जेजू बरी जावंक. तेका लागून तें बेश्टें एक जेजू बरी जावंक म्हणून सांगूंक संतोश बरें चिंतूंक मात्र की इमोशनली स्टडा कितले फावटी आमकां तें आमी अर्थ करूंक वता, मागोवंक वता, चिंतूंक वता. जेजू बरी जावचें म्हळ्यार कितें, जेजू कसो जियेलो, जेजू कसो जियेलो, कशें बापाची खुशी करी लागलो, हें सगळें ताचो स्वभाव कसो आसलो,
तो खंयचें सोंसिनातलो, खंयचें ताका मोगाचें आसलें. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तें आसा गे. आमी रडटाव गे थोडे फावटी चिंतून आमी सम्या कितें कशें हांवें आरंभ केलें पूण हांव तें तातूंच मुखार वचोंक शकना न्ही गे म्हणलें आमकां भोगता गे. देखून वंपचें आमी वंपूनच रावचें आनी वेळाक राखून रावचें. वंपणेचो एक काळ आसा, लुवणेचो एक काळ आसा. ओके, तें पीक तयार जाता म्हणसर लुवंक तयार जाता वरेक आमी वंपूंक जायना. बीं घालून 4 दिसांनी तूं कणगी सुलाभ जावच्या खातीर हांव थोडी सिंपल उदाहरणां थोडे फावटी थोडी दिवंक हांव प्रयत्न करता. उडास आयिल्ले पवित्र कुमक करतलो. कणगी म्हाका उडासाक आयिल्ली कणगेचे ते बेल लावन एका हप्त्यान तूं खणून पळयशीत जाल्यार थंय कांयच आसना. बेल आसा, बेल किरलेला, ताका एक वेळ आसा. जावया 2 म्हयने कोणा म्हाका उडास ना. देखून 2 म्हयने जाल्या उपरांत तो बेल कातरतात आनी थंय खणून पळयत आसतना थंय कणगी आसता. मोठी मोठी आसता, व्हड आसता, बरी आसता. ताका एक वेळ आसा. तो आमी समजूंक जाय जे आमी वंपून आमी राखोंक आसा लुवच्या त्या वेळाक हर एक आमच्या जिवितांत. आनी देव आज सांगता आमच्या जिवितांत फाल्यां आमकां कितें जाय ताचे खातीर आज आमकां वंपूंक जाय. थोड्यो संगती हांव रिपीट करता मोगाच्यो न्हू, कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो आश येता तें, कित्याक म्हळ्यार आमचें तावन तें वेता थोडे फावटी. कित्याक हांव सांगता हें ह्या पोरच्या बायबल स्टडींत पवित्रपणा विशयांत हांव उलयलो. हांवें तयार करूंक ना पूण तें हांव उलयलो. बार संगती हांवें सांगल्यो. आज हांव परतून आयकत आसतना हांव सडन ते परच्या आयताराच्या संदेशा वेळाचेर म्हाका विसरलें. पूण संदेश आज हांव हांगासर बसून हें आयकत आसतना आनी संदेश परसो आयताराचो संदेश उडासाक हाडटा आसतना देवा तुवें कन्फर्म केलें, तुवें परत तेंचो उतार हाडलें. आमी आयकल्ल्याक कितल्या जाणांक उडास उरलो. म्हाका उतार हाडुल्ल्याक कित्याक म्हळ्यार हांवें तयार केल्लें न्ही तें पवित्र आत्म्यान त्या वेळार हाडुल्लें म्हणून आतां हांव समजता. देखून हांवें म्हणचें पवित्र आत्म्या कडेन देवा आमी फकत आयदनां तुवें उपयोग करचीं. तुवें उपयोग करनातल्यार आमी कितली तयाराय केल्यार ताका फळ मेळना. देखून आयकुचें कान तूं आमकां दी. तुवें सांगल्लें तें उलोवंक आमकां साध्य कर आनी तुवें सांगल्लें तें आयकूंक आमकां साध्य कर. आनी सगळ्याच्या किसड तुवें सांगल्लें तें आमच्या जिवितांत नीज करच्या खातीर तुका सोडूंक आनी आमी प्रयत्न करूंक, आमी वमते रावूंक, आमी तसो पोस करूंक मागण्यांत, आराधनांत, विधी जावन मोगांत, एकवटांत आमकां तूं साध्य कर. हेंच म्हजें मागणें. इतलेंच आमी करूंक शकता जाल्यार बायबल स्टडी इज फॉर एनकरेजमेंट तशें करचे खातीर जावचे खातीर पवित्रपणा विशयांत देव आमचे कडेन उलयलो त्या बायबल स्टडीक. परत जाय जाल्यार वचून आयकोली. पवित्र हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जाया. आयतार तेंच आमी आयकलें. तेंच आमी आयकलें. तो पवित्र देखून तुमच्या सालीन तुमी पवित्र जाया. आनी सबार पोटी आमी म्हणटा म्हण आमी तें आयकलें तें उतार. सबार पोटी आमी म्हणटा आमी पवित्र जाल्या, पवित्र आमी पवित्र. एका भावान सबार तेंपा पयलें एक फावटी म्हजे कडेन म्हणलें म्हाका उडास आसा. न्यू लायफ सभेंत तुमी कित्याक पवित्र जाया म्हणून सांगचें. हांव त्या दाडा पवित्रपणा विशयांत हांव त्या दाडा एक फावटी हांव स्टडी करनासलो, हांव संदेश हाडटा आसलो. आमी जाल्या न्ही पवित्र. देखून ताका हांवें सवाल विचारले आनी आज तेंचो सवाल म्हाकाय विचारतना तूं आमचे कडेन विचारता. तुज्या चिंतनांनी तूं पवित्र गी. तुज्या दिश्टींत तूं पवित्र गी. तुज्या काळजाच्या अत्रेगांत तूं पवित्र गी. तुज्या संबंधांनी तूं पवित्र गी. तुज्या वेवहारांत तूं पवित्र गी. आनी आयतारा तेंचोच संदेश आमकां आयलो. तुका पवित्र केलां खंयच्या करता ताचो स्वभाव तुजे थंय घालून
आनी तुका प्रत्येक कर्ण पवित्रपण म्हळ्यार एक मीಸಲಾಗಿ इडून कन्नडान सांगचें जाल्यार यू आर केप्ट सेपरेट फॉर अ स्पेसिफीक पर्पज स्पेसिफीक यूज तुका ह्याच उद्देशा खातीर ह्याच उपयोगा खातीर म्हूण प्रत्येक करून दवरलें आनी तें एक आयदान तें विंगड करून दवरलें जाल्यार तातूंत दुसऱ्यांक कोणायक खावंक ना. देवा खातीर म्हूण कितें समर्पीत जाल्लें आसा गी तें देवा खातीरच उरचे खातीर दॅट इज होलिनेस आनी त्या परीन जियोंक. नीज पवित्रपण म्हळ्यार फकत पोजिशनल पवित्रपण न्ही. देवान आमकां प्रत्येक कर्ण ताचे थंय ताचो जीव घालून कित्याक तो पवित्रत्व आनी तो पवित्रत्व आमचे थंय येता आसतना आनी तो सांगता आसतना ताच्या उतरान आमकां सांगता नेणायगी तूं कितें तूं जावन आसाय पवित्रत्वाचें मंदीर तें टेंपल तूं जावन आसाय. देखून कितें सांगता मुखार तो सांगता मागीर सोव्या अध्यायांत आमी पळोवचें जाल्यार 3ऱ्या अध्यायान सांगता कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत ताच्या उपरांत 6व्या अध्यायान सांगता परत सभेक सांगता तो नो ई नॉट दॅट यू आर द टेंपल ऑफ गॉड. सभेक सांगता तूं पवित्रत्वाचें टेंपल म्हणून विश्वासांक सांगता पवित्रत्वाचें टेंपल म्हणून आनी थंयसर त्यात सेकंड टायम सभेक सांगता आसतना तो सांगता तांचे तावन तूं भायर. लेट अस गो टू 2 Corinthians chapter 6 अगेन हें तयार करनातलें हांवें सांगचें ह्या वेळाचेर. आयकव्या पवित्रत्म्यान कितें सांगता आसतना पवित्रत्म्या म्हाका बदली म्हज्या चिंता बदली म्हजी दिस्त बदली. आमी आयकलें त्या बायबल स्टडींत आयच्या ह्या समाजांत आयच्या ह्या दिसांनी आयच्या ह्या मिडियाच्या दिसांनी आयच्या ह्या मोबायलांच्या दिसांनी आयच्या ह्या इतल्या एडवान्स जाल्ल्या टॅक्नॉलॉजीच्या दिसांनी जर कितें इजायास प्रवादीन बगयल्लें तें ताचे विशयान आमी ध्यान केलें तें बायबल स्टडी आयताराय ध्यान केलें. सो एवरीथींग गॉड इज रिपीटिंग बिकॉज समटायम्स वी आर नॉट हियरींग. देव आमी आयकना देखून परत परत तो रिपीट करता तो सांगता आमकां आमचें एटेन्शन घेवच्या खातीर आमचें मौन घेवच्या खातीर आमचें काळीज वटच्या खातीर कित्याक म्हळ्यार मसून आमी फोटवून पडटा. एकल्यान कोणी सांगलें म्हणल्या लक्षांत मागीर तेन्ना आमी घेता कित्याक म्हळ्यार आमकां सुलाभ तें आयकूंक. तुमच्या जिन्याच्या जुवाक अनबोर ते सांगता खांद दिनाकात. 14 2 Corinthians chapter 6 verse 14. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचें कशें उजवाडान आनी काळोखान सांगता जियेवचें कशें. क्रिस्ताक आनी देवसाराक परस्पर संबंध कितें. विश्वासी जण बेविश्वासान सांगता कित्याक सहभागीदार जातले कित्यांत सहभागीदार जातले. सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बरोबर बोंब्यांक गौरव दिवेता गाय आमीच जिवंत देवाची मंदिर. त्या विशयान देवान सांगलां तांचे मदें हांव म्हजें बिडार करतलो. आतां तो सांगता सभे विशयान सांगता ओके हांगासर सांगचें तांचे मदें जियेतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परज जातली. त्या पासून तांचे मदली भायर सरा तांची सळावळ सोडून सोडा म्हणटा सुरेस्पर. जें कितें अशुद्ध ताका हात लायनाकात तोळ हांव तुमकां वेंग्यान घेतलो. हें पुरो कित्याक सांगता देव कोणाक सांगता सांपावलो कोरिंथकारांक सभेक तांकां सेंट्स म्हूण तो आपयता ओके. सो आमी थोडे फावटी आमकां आयकूंक जाय जाल्लें मात्र आमी आयकता. ही सेस तुमी अशें करी जाय. देवाच्या उतर सांगता 1 John chapter 3 परतें आमकां भोव मोगाचें तें उतार. तुमी आतां देवाची भुरगीं तुमी कसलो व्हरतो मोग 1 John chapter 3 verses 1 to 3 सांगता कसलो व्हरतो मोग देवान बापान आमचेर वता आमकां ताची भुरगीं म्हूण केल्या. कित्याक तुमी आतां देवाची भुरगीं आनी तांकां तो सांगता पूण फुडें कितें जातलें त्या
कितें म्हणटा फुडें कितें जातलें वी डू नॉट येट नो एका रितीन. पूण आमकां देवाचें उतार सांगता तें कितें सांगता थंयच सांगता, हेरे कडेनय सांगता. आनी हांगासर प्रत्येक तरान कितें सांगता मोगाचें न्हू आतां आमी देवाचीं भुरगीं. फुडें आमी कितें जातलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जातना देवाक आमी आसाच असो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकीं जातले म्हणून जाणाव. ताचे थंय अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. कोण बरवसो आसा की तसलो तो करता. हें कित्याक तशें सांगता तर आमी सबार सतां आसात देवाच्या उतरांत केल्लें आनी कर जाते वेचें तें जावन आसा. आनी तें जावन आसा पवित्रपण आमचें तें. तर लेवल्स ऑफ डिग्रीज ऑफ पवित्रपण म्हूण आमी सांगीत चड आनी चड आमी प्रत्येक जावन जियेत आसतना देवा खातीर आमी चड आनी चड ताचे वरवीं पवित्र जाता. ओके आमी करचें न्ही, खंडीत आमी करचें न्ही. पूण ताका आमी विधेय जावन ताका आमी घेवन सांगता चलता आसतना जुजे बरी आमी म्हणूंक शकता. मस्त पटी आमी म्हणूंक शकतले. मस्त पटी आमी म्हणूंक शकतले. कितें तो सांगता पोतिफाराच्या बायलेक सांगता कशें हांव म्हज्या देवा विरोध फाताक आदारूं. तें म्हणूंक आमी तोवळ शकतले. नाजाल्यार आमी कोट मात करतले. पूण आमच्या मनांत आमच्या काळजांत तें एक आमच्या अत्रेगांत आमच्या आशेंत कितले पटी आमी सुकोन पडटा. कितले पटी हांव सुकोन पडटा आमकां कळटा. देखून त्या स्टाडींत आमी आयकलें कितें आयकलें आमी ह्या आतांच्या काळाचेर इजायास प्रवादी या हेर कोणी तसल्या जाग्यार आसचो तो मनीस तो म्हणटलो हाय काटा काटा मेळ्या दोळ्यांचो मेळ्या दिश्टीचो मनीस हांव व्यक्ती हांव दादलो हांव स्त्री हांव आमी म्हणूंक शकतले म्हणूंक पावतले हांव आज आयच्या दिसा. सो देखून पवित्रपणाक आमी वंपिनातल्यार वॉट आय एम डुईंग रायट नाव हांवें तें वंपतें आसा हांव खंयच्याक पवित्रपणाक म्हजे थंय आनी आमचे थंय सभे थंय. कित्याक देवाचें उतार सांगता कसल्या सभेक तो तयार करूंक आयला. तिबो वा मिरी नातली आतां जाल्यार गे आमी तिबो ना गे आमचे थंय मिरी ना गे आमचे थंय. तर आमी कित्याक म्हणचें आमी आतां पवित्र सांगून ताका दोन अर्थ आसात म्हणून आमी समजूं जाय. आमी देवा खातीर आमी पवित्र असो अर्थ आमी देवा खातीर प्रत्येक जाल्लो लोक जावन आसा. देवाचो पवित्र आत्मा म्हजे थंय आसा. हांव ताचें पवित्र मंदीर जालां देखून हांव पवित्र. पूण हांगासर हांव बदलोंक आसा. इट इज एन ऑनगोईंग प्रोसेस. पवित्रपणाचें तें बी म्हजे थंय आसा ताका हांवें पोस करूंक आसा. देखून परच्या आयतारा आमी स्वस्थ तें आनी कितें म्हणटा पेद्रू त्या पयल्या पत्रांत 15 आनी 16व्या वचनांत आमी आयकलें तें संदेश. तो परत जस्ट एक सांगचे खातीर तो सांगता तुमच्या सालींत पवित्र जाया. तुमच्या सालींत तुमच्या नृत्यांत तुमच्या उलोवण्यांत तुमच्या चिंतपांत तुमच्या आलोचनांत तुमच्या अत्रेगांत तुमच्या संबंधांत साल म्हळ्यार कितें पुरो आसा एवरी पार्ट ऑफ आवर लायफ तातूंत तशें जावंक ताणें आमकां आपयलां आपोवणें दिलां. कित्याक म्हळ्यार आमी आनकी त्या संपूर्ण आमी जावना. देखून सांगता हांगा जुवांव सांगता कितलो वर्तो देवान आमचो मोग केला आनी तो आमकां ताची भुरगीं म्हूण आपयता आनी असलो बरवसो आसली ताणें ताचे बरी जातली ती आपणाक चड आनी चड पवित्रपणाक व्हरून चलतात. पवित्र जातात आश येतात. सो देखून आमी हें वमचें पवित्रपणाक तिबो आनी मिरिनांतली सभा आमी जावचे खातीर तातूंत तूं आनी हांव भागीदार जावचे खातीर आनी आमी कोण हें उतार हाडटा हांव तांणी मुखल्यान ती वाट व्हरून वचचे खातीर देवान आमकां कितली कृपा दी जाय. आनी आमकां तो पडोवंक तो प्रयत्न करता सैतान. कित्याक म्हळ्यार आमी पडल्यार हेरां आमकां पळोवची ती
ती वाट चुकोवन वेतात म्हणल्या खातीर देखून तर कितले कितले आमचें एक समर्पण आसूंक जाय कितलें मागणें आसूंक जाय कितलें अधीन जावंक जाय कितलें पवित्र आत्म्याक विधेय जावंक जाय फकत तकली जाणवाय न्ही फकत कितलें म्हाका समजलें म्हण न्ही कितलें म्हाका प्रकटन मेळ्ळें म्हण न्ही बगार त्या प्रकटनांक विधेय जावन हांव कितलें चलोवंक शकता म्हणलें तें मोडलेलें काळीज देवाक भियेवचें काळीज देवाक भियेवचें काळीज इजायास प्रवादीच्या ग्रंथान आमी वाचता कितें वाचता थंयसर 2 कडेन तो सांगता थंयसर वचना हांव आतां 66 ती 64 चिंता नॉट शुअर अबाउट द स्क्रिप्चर ऑल्सो आय एम नॉट प्रिपेर्ड थंयसर सांगता हांव असले सांगता हांव वस्ती करता असल्याक हांव पळयता कोणाचें कोण तरतरता म्हज्या उतराक तसल्याक मोडलेलें काळीज आसल्याक तरतरच्या आमकां देव तसलें एक काळीज दिवं दी म्हाका दिवं दी पयलें म्हजें तें हें कितें सर सांगता मोगाचें न्हू तें पयलें हांव आशेतां हांव मागतां तें तातूंत हांवें वाडचे खातीर तें दुसऱ्यांक पळोवंक मेळचे खातीर सांगल्लें आयकोंक मात न्ही संदेश आयकोंक मात न्ही परत एक उतार हांव सांगचें आयकता सांगतो तुमी आमकां आयतराचे पुलपिटाचे सेवक जावन आसूंक आमकां नाका म्हाका नाका 2 वरांचो सेवक जावन आसूंक नाका आमकां कोणेंच आसूंक नजो 2 वरांचे क्रिस्तांव जावन आमी आसूंक नजो 2 वरांचे आराधक जावन आमी आसूंक नजो देवान आमकां बदली जाय देवान आमकां बदली जाय सगळ्यांक आमकां चड आनी चड बदली जाय आमकां पवित्रपणाक व्हरा जाय आमकां ताच्या अत्रेगाक व्हरा जाय ताका समर्पणांत व्हरा जाय आनी तें ना म्हणलें कळटा आसतना आमी गुन्यांवकार जावन अपराधी मनोभावांत हांव प्रयोजनाक जातलो तशें म्हूण आसूंक न्ही आमी देवाक लालेवंक ताचे कडेन सांगूंक पवित्र आत्म्या कडेन होली स्पिरीट यू आर माय हेल्पर हेल्प मी म्हूण सांगता आसतना एक कितें हांव करतें आसा आय एम सोईंग हांव वमतें आसा कसल्याक एक तिबोनांतली मिरीनांतली सभा आमची जावचे खातीर कोंकणी सभा जावचे खातीर आनी त्या सगळ्या सभेंत आमकां एक वांटो आसचे खातीर तसलें एक जिवीत आमचें जावचे खातीर मोगाचें देव आमकां तसल्या जिविताक आपयते आसा ओके सो पवित्रपणा विशयान सो तुजो ताळो सदांच आयकोनसो म्हाका कर सोम्या तुजो ताळो सदां आयकोचें तसलें म्हाका कर सोम्या म्हज्या फेवरेट प्रिचरांचो ताळो न्ही बगार तूं कितें सांगताय म्हाका तें आयकोचो ताळो म्हाका म्हजें काळीज बेसां करचो ताळो उत्तेजन नातलें जाल्यार तूं उत्तेजन तुजें ताळो घेवचो ताळो तिदवणी गरज आसतना तिदवणी घेवचो तुजो ताळो म्हाका आयकूंक जाय सोलवता म्हणटा आसतना सोलवण येता हांव जिकोंक साध्य करचो म्हाका ताळो फकत कानाक एक आयकोन एक आर्टिफिशियल संतोश आनी उठतेपण हाडूंक न्ही उल्हास हाडूंक न्ही बगार म्हजी जिणी बदलचें तसलें नीज आनी नीज हांवें वाडचें तसलें म्हणजे तें फळ चड आनी चड दिसचें तसलें कसलें तोट तुका जाय तें सवाल आमी परत विचारूंक जाय कसलें तोट तुका जाय फाल्यांच्या दिसा परवांच्या दिसा कृशी करची आमी उणी पूण थोड्यांक तोट ह्या विंगड ती झाडां लावची संवय आसा हांगासर कसलें जाय कसलें आमी आशेता पळयलें आमकां आशा जाता देवाक ही एक आशा आसा तुज्या आनी म्हज्या जिविता विशयान तुजे भितर ही एक आशा तो घालता ताची आशा ताका कितें जाय म्हणलें सांगून भितरल्या मनशांत तो घालता तर आमी देवाच्या आशे प्रकार आसचें तोट एक फळ दिवचें तोट एक देवान आशेवचें तसलें बेळें आमचें थंय ताका मेळोंक तें तो पळोवन आसा तर कसलें तोट तुका जाय तें तूं निर्धार करताय तर कसलें आत्मीक तोट तुका जाय म्हणलें तें तूं निर्धार कर तुज्या कुटुंबाचें तोट तुज्या भुरगीं थंयसर आसोन दादलो स्त्री आनी भुरगीं सकट आसोन थंयसर तें एक तोट
देवा खातीर कसलें जाय जाय म्हण तूं आशेताय फाल्यांच्या दिसा परवांच्या दिसा एका म्हयन्या उपरांत एका वर्सा उपरांत आमच्या सभे विशांती तेंच कसलें आमी आशेता तातूंत कितलें आमी पळयते आसा ते पळयनातले तेन्ना आमकां कितें म्हणी भोगता गी म्हाका भोगता गी तुका भोगता गी ह्या दिसांनी देव स्तर करते आसा म्हाका म्हणजे कितें म्हजें थंय सारकें ना सोम्या कितें आमचें थंय सारकें ना सोम्या खंयसर आमी चुकोवन पडटा सोम्या आमी सांगता मात्र गी आनी तेंच कंटिन्यू करता गे आयकता मात्र आनी तशेंच कंटिन्यू करता गे आनी आज हें तयार करता आसतना पळयत म्हाका येयली विशांत उडासा कळयलो आनी देन आय वेंट ऑन रायटींग हांव चिंते लागलो हें आतां सोईंग आनी रिपिंगाक हें हांवें उलोवंक जाय हें उतार कितें देव सांग लागलो कोण पवित्रात्म्यान सांगचें आयकता गी ताका मात्र हांव आयकोंक करता म्हजें उतार ताचें हांव केदींच ताणें आयकनातलें बरी जावचें ना आनी येयली सोड आसतना म्हाका हाडले येयली कडेन देव उलयत आसलो उलयत आसलो पयलीं पूण ताचें कुटाम सगळें देवाच्या वाटेन हांव तांकां आपयल्या सेवेत हांव मेकळें जाता आसतना गॉड स्टॉप टू स्पीकिंग टू इलाय गॉड स्टॉप स्पीकिंग तुज्या आनी म्हज्या जिणेंत तशें जावचें नाका म्हणून देखून हें आरंभाचें हांवें सांगचें बिकॉज इट इज इम्पॉर्टंट येयलीचें घराणें ताणें तिरस्कार केलें रायाळ याजक वर्ग ह्या महायाजकाचें कुटाम महायाजकाक ताणें तिरस्कार केलें ताका ताचे कडेन उलोवचें रावयलें ताचे कडेन कित्याक उलोवन फायदो ना देखून तो उलयत रावयलें तुजे कडेन आनी म्हजे कडेन उलयचें रावयत जाल्यार आमी जिवंत उरोवंक जायना ताच्या उतरां वरवीं आमी जियोवचें जावन आसा आमकां कितेंपणी भोगता गे तर आमी उडास करुया अविधेयपण देवाचो आत्म्याक उलयनाशें करता सामुएलाक ताणें हाडलो ल्हान भुरगें थंयसर आयलें आमी व्हड जाले आमी इतलो तेंमतावन आसा तसलें गर्व आमकां नाका म्हाका नाका आमकां नाका कोणाकच आमचें तें आसूंक नाका सामुएल ल्हान भुरगो देवाचो प्रवादी जावन देवान विंचलो त्या ल्हान प्रायेचेर इतलीं वर्सां जावन देवाची सेवा करनासल्याक ताणें तिरस्कार केलो ताणें तुका आनी म्हाका तेंच उडास आमी दवरया कितें आमी वमता तें आमी लोवता तांणी सारकें वंपूंक ना थंयसर कोणें येलीच्या कुटुंबान येली देवाक भियेतालो पूण तो पोस करूंक ताचे थॉट सारक्या रितीन पोस करूंक तो शकलो ना तिरस्कार तेंचो जालो आवयानो बापूयानो जर तुमच्या भुरगीं असले एका स्थितींत आसात जाल्यार तुमी चलवतात जाल्यार तुमी आयकोनची नात तुमी पयलेंचें आयकल्लें तें आयकल्लें दुसऱ्यांनी उलयल्लें आयकून इमोशनल जावयेत हांवें जावयेत देवा तुजो ताळो आमचे तान काड घाली नाका केदींच म्हणलें एक मागणें आमचें तें आसा कालतेपणान आमी मागो जाल्यार आमकां असो अर्थ पयर परतून हांव सांगता हांव समजता दाविदाची भुरगीं देवाच्या वाटेन चलोवंक ना येत्त सामुएलीची भुरगीं सामुएलीक देवान हाडलो थंयसर येलीच्या बदलाक देवान हाडलो ताचे कडेन उलयलो अखेर पर्यंत फेथफूल जावन उरलो पूण ताची भुरगीं मात्र ताचे पूत मात्र देवाच्या वाटेनी चलोवंक ना देखून हर एक फेल्ड फादर और मदर तुमचे वयर अपराध मानसो न्ही हांवें थोडे फावटी आमी केल्लें हर एक केल्या उपरांत तांचें तें काळीज नातल्लें देखून तांचें काळीज दारूण जाल्लें देखून तांचें काळीज संवसारा फाटल्यान गेलें देखून तुमी मागयत मात तुमी रडयत मात मोडलें काळीज घेवन विनंती करयत मात देव त्या दळा फाटीं हाडूंक शकता तांकां तितलें मात्र आमी करयत हर एक फावटी आमी अपराधी मनोभाव घेवन वचोंक न्ही हें सांगचें पूण हांवें कितें सांगचें गे म्हळ्यार तशें करनातल्यांक देव तिरस्कार करता बरें फळ दिवचो बरो रूख आत्म्याच्या फळांनी भरलेलें जिवीत बरोवन वमतांचें जिवीत जेजू बरी
आमची जिवीत जेजू बरी आमचें जिवीत आमकां पळयतले जेजूक पळोवंक सकून येता चड आनी चड आमचें थंय समर्पण आसता आसतना सोम्या म्हणजे थंय तूं चड आनी चड काम कर म्हाका साथ दी कर तशें करूंक हांवें सांगेत कितलेंय सांगेत बरोवन घालयेत परतून परतून हें करयेत पूण हांव जर समर्पण दिना जेजू बरी जावचे खातीर जेजू सांगता आमी वेळ करचें ना जेजू बरी जावचें म्हळ्यार कितें म्हूण हांव मागना देवाच्या उतरांत पळयना आनी आशें ना त्या दाळा जेजू बरी जावंक हांव शकना हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत 2 अध्यायान 10व्या वचनांत थंयसर उतार आमकां सबार पोटी आयलां जवीत परत तें उडासाक वाडटा सबार पूत त्या महिमेंत वांटेली जावचे खातीर जेजू आयलो तो जेजू हें सर सोंसलें म्हूण थंयसर बरयलां सबार पूत पुतांत दुळो आयल्यो ओके आमकां बरयता आसतना ते हक्कदार पूत म्हूण थंयसर आसता आसतना ओके आमी सक्कडी दुओ जावन जल्माक आयिल्लीं तेय पूत जातात देवाच्या रासांत जेजू बरी आनी तें आपोवणें सो फाल्यां परवां मुखल्या जिणेंत 1 वर्सा उपरांत 5 वर्सां उपरांत म्हाका कितें लुवोंक जाय म्हाका कितें पळोवंक जाय म्हाका कितें पळोवंक जाय आज आमी त्या विशयान चिंतया आनी फाल्यां पळोवंक आसलें कितें आसा गे 5 वर्सां उपरांत पळोवचें कितें आसा गे त्या खातीर आज हांवें ओंपूंक जाय म्हणल्यार आमी उडास दवरया मागण्यांत हांवें ओंपूंक जाय देवाचें उतार घेवन हांवें ओंपूंक जाय म्हज्या अत्रेगान ताचे मुखार येवन समर्पण कर हांवें ओंपूंक जाय समर्पण ओमचें जावन आसा वेळ दिवचो ओमचें जावन आसा थोड्यो संगती आमी पळयल्यो परतून उडासा काडून हांव मुखार वचूंक आशिल्लो वेळ नासतना ओंपूंक जायना वेळ दिनासतना ओंपूंक जायना वेळ नातल्ल्यांक लुवोंक जायना आनी एक संगत देव आमचे कडेन स्वस्थ उलय लागलो कितें तुका तुवें कितें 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 ओंपूंक आसा गे तेंय तूं खाशी जाल्यार तुका फाल्यां लुवोंक कांय आसचें ना पयशां विशांत जावी बऱ्या उतरां विशयान जावेत उत्तेजना विशयान जावेत जर तूं उत्तेजन ओंपी नाय तुका उत्तेजन लुवोंक जावचें ना तुका गरज पडटा आसतना तूं जर मोग ओंपी नाय तुका मोग घेवंक तुका गरज आसतना तुका मोग मेळना जावी ओके म्हाका सोमी आसा म्हूण आमी म्हणयात हे सोमी आसा आमकां सोम घालिना पूण जर आमी आयकून हे तिरस्कार करन आमी द्वेशाचें उलोवन आमी आनी एकल्या विशयान पाड उलोवन आमच्या घरच्या विशयान जावयात सभेंत आसल्या भाव भयणी विशयान जावयात जर आमी त्याच हातूंत वेता ओंपून वेता आमी आयकता पूण आमी तशेंच करता मागीर आमकां लुवोंक थंयसर मेळचें ना आमी ओंपिनातलें कितेंच आमी लुवोंक जायना तर कितें लुवोंक आमकां जाय ताचें बी आमी ओंपी जाय आमकां संतोश लुवोंक जाय गी संतोश आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत ओंपूंक जाय कितें अर्थ तसो संतोश हाडचें तसलें उतार संतोश हाडचें तसलें कार्य सॅक्रिफिसाचें कार्य हांसो हाडचें तसलें दुखेस्तांक बुजोवचें कार्य तें जावन आसा तुका लुवोंक जाय जाल्यार संतोश तुवें संतोश हाडलोय संतोश तुवें ओंपी जाय वा संतोश तुका कितें दिता तें तुवें करी जाय तें तुवें उलय जाय राग झगडें जाय की तुका लुवोंक तुज्या उतरां वरवीं या तूं कितें त्या उतरां वरवीं तूं लुवोंक आशेताय तें तूं ओंप एकवट जाय की एकवटाचें उलोवणें उलय तुका स्वार्थाचें तूं ओमतें आसताय जाल्यार तुजेच विशयान चिंताय जाल्यार तुजेच बरेपणा विशयान चिंताय जाल्यार तूं स्वार्थांत आसतलें निस्वार्थ जाल्या शिवाय बरें ओंपूंक दुसऱ्यांक बरें ओंपूंक आमकां साध्य जायना ओंपूंक म्हूण आसलेलें बी आमी केल्यार
येवच्या सिजनांत लुवोंक आमकां कितेंच मेळचें ना. आसलें पुरो आजच करसिल्यार फाल्यां कितेंच उरचें ना. सो पयशां विशयांत हें जावन आसा, सेविंग्सा विशयान जावन आसा, इन्वेस्ट करच्या विशयान जावन आसा. जर कितें आमकां मेळिल्लें आमी तें करसून आपणाचेर स्वार्थान आमी करता जाल्यार आमचे कडेन लुवोंक कितेंच ना. सो सोईंग इज तें बऱ्या खातीर तें उरोवचें तें जावन आसा, फाल्यांच्या दिसा खातीर उरोवचें जावन आसा. पळयतना तें कांय म्हूण जाता जावन, पूण तूं वंपी नाय जाल्यार तुका लुवोंक तें साथ दिना. दिवच्या विशयान ती हें जावन आसा. सीड फॉर सोईंग आमी त्या 2 Corinthians chapter 9 आमी पळयलें. हांव चिंता 2 Corinthians 9 तें ऑलरेडी पळयल्ल्या खातीर आनी कितें मिस जाल्लें तें सांगच्या खातीर हांव प्रयत्न करता आसा. ओके, थंयसर कितें सांगता की कोण इल्लेशें वंपतागी तो इल्लेशें लुंवतलो, कोण दाराळ मापान वंपतागी तो दाराळ मापान लुंवतलो. देखून तो सांगता तुमी दिता आसतना कितें तें तो बियाळो आनी खावंकी उंडो तो तूं दिवचो. देव तुमकां सर मल्टिप्लाय कर, ही वील मल्टिप्लाय. ओके, Second Corinthians 9, 6 to 10 तें आसा थंयसर. ओमतेल्याक बी आनी खावपाक उंडो मेळासो करता तो देव दाराळ मापान तुमचो बियाळो सोडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळू वाडयतलो. हांगासर दान धर्मा विशयांत उलयता सांपाव. तुमचे उदार मोन आनीक विस्तार करचे खातीर हर एक वाटेन तुमकां तो ग्रेस करतलो आनी तुमची काणीक आमचे वरवीं सबार जाणांक मेळटस देवाक ती अर्गां दिवंक पावतली. असले माया मोगाचे सेवे वरवीं देवाच्या लोकांच्या गरजांक पावल्ले बरी जातले, मात्र न्ही जायत्या लोकांक देवाक अर्गां स्तुती मेळ्ळेले बरी जातले. माया मोगाची सेवा, दिवची सेवा ती तें आमचें जावन आसा. ओके, आनी थोडे फावटी ओमच्या खातीर सॅक्रिफायस करचें पडटा, कितें पण त्याग करचें पडटा. म्हज्या स्वार्था खातीर न्ही, पेल्याच्या गरजे खातीर म्हणल्यार त्या वेळा हांव म्हणटा. आनी तें त्या विशयांत उलयतना सांपावल सांगता तुका बियाळोय देवान दिवचो आनी खावपाकय दिवचें. आनी थंयसर आमकां लिसांव आसा. बियाळो आसलो काशी जाल्यार, बी आसलें काशी जाल्यार तुका वंपूंक कितेंच आसना. वंपल्या शिवाय तुका लुवोंक जायना. केदाळ आमी दिता ओंगी देवाच्या राजा खातीर, सेवे खातीर, गरजेवंतां खातीर दिता आसतना तें जावन आसा देवान तुजे कडेन थोडे फावटी सांगचें तें, तुज्या काळजांत उलोवचें तें, तुज्या मोतींत भार घालचें तें, तुजें तें एक कनवाळें अशें करचें तें, तुजें काळीज पिगळचें बरी, मोव जावचें बरी, दुकां येवचें बरी करचें तें जावन आसा देवान तुजे कडेन उलोवचें. अळे तुका हें खावंक न्ही, तुका वंपूंक. थोडे फावटी गिफ्ट दिल्लें, थोडे फावटी देव थोडे फावटी गिफ्ट हाडयता तुजे कडेन. कित्याक म्हळ्यार तुजे कडेन बियाळो ना. तूं चिंता एक म्हजे कडेन बियाळो ना, हांव कशें दिवचें, म्हाका दिवचें म्हण मन आसा. म्हज्या जिवितांत मस्त फावटी जालां. आनी तें हांव चिंतून आसतनाच कोण येता आनी गिफ्ट एक दिता. पूण देव तुजे कडेन त्या वेळाचेर थोडे फावटी सांगल्लें आसा, दीस इज नॉट फॉर यू. तांणी तुका म्हूण दिलां, पूण देव तुजे कडेन सांगता हें तुवें वंशा खातीर, तें तुजे खातीर न्ही. तें कितें आसलें तें अळे थंय गरजेवंत आसा. तांकां कळीत ना. तांणी येवन तुका ब्लेस करूंक दिलां, पूण तें तुका खावंक न्ही, तुका वंपूंक. त्या वेळार तुजें मल्टिप्लाय जातलें. दिया आनी तुमकां दितलें. तें करूंक तें आयलें म्हाका एक गिफ्ट आयलें म्हूण सांगून हांवें करसूच्या खातीर न्ही जावं येत. हर एक फावटी तशें म्हणचें न्हय हांवें, पूण थोडे फावटी देव तुका सांगता. त्याच वेळाचेर तें तुका तें गिफ्ट मेळोन इल्लेशा वेळान इल्लेशा दिसां उपरांत
तुका देव दाखोवन दिता गरजे म्हणटा या कसलें म्हाका म्हज्या की चड गरज ताका आसा ते धाडा तूं सॅक्रिफिसांत तें वमताय देव पळयता सक्कट तुवें वंपुल्याच्या की चड तुका तुका मेळाशें तूं करतलो मेळनातले रिवट न्ही तुका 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 उपाशी रावंक तूं सोडना तूं पूण कितें थंयसर दोन तरांचे लुवणी थंयसर आसा त्यात उतरांत आमी पळोवचें जाल्यार कितें सांगता कसले ते जायते लोक आतां देवाक अर्गासोती मेळटलें बरी जातलें अर्गां दिवंक पावतलें थंयच ती लुवणी जावन आसा ताचे वरवीं सबार आत्मे बचाव जातले थंयसर सांपावलो कोरिंतकारांक बरोवन कोरिंत त्या सभेक तो सांगता तुमी दिल्ले वरवीं सबारांक हांव स्तुती मेळोवंक साद जातली सबारांक ती सुवार्ता मेळोवंक साद जातलें सबारांच्यो गरजो थंय गरजेवंत आसली तांकां कुमोवंक जातली देखून तूं दिता आसतना देखून आमकां कितें दिल्लें देवान थोडे फावटी दाराळ मापान आमच्या ओवरफ्लोईंग जावन आमकां देवान दिता आसतना आमी उडास दवरया तें ओवरफ्लोईंग जाल्लें थोडे फावटी आमचे खातीर न्ही ओवरफ्लो जावचें तें दुसऱ्यांचे खातीर देखून आमचे दोळे आमचे कान आमचे काळीज देवाच्या आत्म्याक आमी ते सोडूंक जाल्यार ते दळा ही हू हॅज अ इयर टू हियर वॉट द स्पिरीट सेज टू द चर्च दे वील ओबे ते दळा ते देव आशिर्वाद करतलो तुजे बिझनेस आशिर्वाद करतलो तुजे काम आशिर्वाद करतलो तुजी कमाय आशिर्वाद करतलो आनी ताच्या की चड हेरांत हांव स्तुतेचें तें एक बलिदान देवा सरशीन येवंक देव साध्य करतलो ओके सेवींग इज सोईंग आमी थोडे फावटी करची नासतना आमी दवरता आतां पयशा विशयांत उलोवचें जाल्यार आमी एकावंटान घालता जावंक पुरो म्युच्युअल फंड्सान घालता जावंक पुरो देवान सांगूंक ना तुवें आसलें पुरो सगळ्यांक दिवंक म्हूण सांगून देव सांगता जाल्यार ऑफकोर्स तशें कर पूण देवान तशें सांगनातलें त्या दळा तूं तशें करीजे म्हूण हांवें सांगचें न्ही तुज्या फुडारा खातीर आज सॅक्रिफीस कर इल्लें तें सेव करून दवर फाल्यांच्या दिसा खातीर आजच कांय नाका तुका बियाळो कितें देवान दिला गी तो तुवें वंपूंक जाय ओके सेवींग इज ऑल्सो तें वमचें जावन आसा सेवींग म्हळ्यार तुवें कितें तें फाल्यांच्या दिसा खातीर तूं खंयसर दवरताय या इनवेस्ट करताय ताचे खातीर मागताय तातूंत तुका फळ येतलें फाल्यांच्या दिसा खातीर पूण आज तुवें सॅक्रिफीस करीत आज खाया म्हूण बगता आज करया म्हूण बगता आज तें घेवया हें घेवया म्हूण बगता फाल्यांच्या दिसा खातीर दवर दॅट इज सोईंग ओके पयशां विशयांत सांगता आसतना गिवींग टू द नीडी इज ऑल्सो सोईंग गरजेवंतांक दिवचें आत्तां आमी पळयलें तें जावन आसा वमचें जावन आसा गूड वर्क्स इज सोईंग बरीं कामां करचीं दान धर्म करचें सेवा करची तेंय जावन आसा आमी वमचें जावन आसा आमी सबार फावटी आमी पयलें सोम्याते आयिल्ले त्या दळा आमी स्ट्रॉंगली सबार फावटी सांगचें आसलें आमी बाचावी आमचें बरीं कामां कर न्ही कित्याक म्हळ्यार आमी मस्त जाणां बरीं कामां करतले आसलीं आनी ते सवाल येताले तर असलीं बरीं कामां करचीं बाचाव जायनात गी तुमी म्हणटा आसतना पूण आमी एक उतार तें घट्ट धरून आमी सांगतले एफएस घरांक बरयल्लें दुसऱ्या अध्यायांत 8वें वचन 9वें वचन आनी थंयसर तें सांगता तें हें सक्कड देवाचें काम कुरपे वरवीं ताच्या कुरपे वरवीं तें जाल्लें न्हय तुमच्या बऱ्या करण्या वरवीं खंडीत पळय आमी तितल्यारच रावता 10व्या वचनाक गेल्यार थंयसर सांपावलो ताचें सगळें तें सांगता आनी तें आमी वाचूं जाल्यार आमकां कळटा आनी देवान म्हाका एक संदेश दिला बऱ्या करण्या विशयांत आनी एक दीस हांव त्या विशयांत संदेश दितलो ओके सो हांगासर कितें सांगता थंयसर ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडून लाभलें जाल्यार ताचें दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान
तुमच्या वावटीचो फळ म्हणून तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. वय आमी ओके सो इंग्लिशान सारक्या रितीन थंयसर तसो अर्थ आयला थंयसर नॉट बाय वर्क्स. ओके नॉट बाय वर्क्स, तुझ्या करण्या वरवीं नाही, बऱ्या करण्या वरवीं नाही, तुझ्या वावटीचो फळ नाही. ओके ऑल दॅट वावटीचो फळ नाही तितलें मात नाही थंयसर, ते बऱ्या करण्या वरवीं नाही. सो आमी मस्त पटी चिंता तर बऱ्या करण्या वरवीं नाही, ते बरी करण्यो करच्यो कितें. ओके 10वें वचन आमकां तें आन्सर दिता. सो इंग्लिशान सांगचें जाल्यार म्हाका चड संपें जाता तें. यू आर नॉट सेव्ड बाय गुड वर्क्स बट यू आर सेव्ड फॉर गुड वर्क्स. ओके ह्या विशयान चड हांव आनी एक फावटी उलयतलो. ओके दीस इज एन एपिटायझर. यू आर नॉट सेव्ड बाय गुड वर्क्स बट यू आर सेव्ड फॉर गुड वर्क्स. आनी हें कोणाक स्टडी करूंक जाय जाल्यार तुमी सोदा, तुमकां कळटा देवाच्या उतरान सोदा, एपिस्टलान सोदा, तुमकां कळटलें. ओके सो 10व्या वचनांत अशें सांगता, वय आमी देवाच्याच आतांचें काम क्रिस्त जेजू थंय आमी बरें आदारान जियेजय म्हूण सांगता, बऱ्यो करण्यो कर. ओके इंग्लिशान सांगता फॉर गुड वर्क्स, फॉर गुड वर्क्स. कॅन वी हॅव द इंग्लीश? Let me. I'll find it quicker. Okay. एफएस घरांक 2 अध्याय वर्स 10. For we are his workmanship created in Christ Jesus for good works. We are created for good works. Okay. So 9व्या वचनांत सांगता नॉट ऑफ वर्क्स लेस्ट एनीवन शूड बोस्ट. ओके तुमच्या त्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही तुमकां बाचावी मेळ्ळी, सोडवण मेळिल्ली, पूण तुमकां सोडवण मेळिल्ली कित्या खातीर? बऱ्या कामां खातीर, बरें काम करचे खातीर, बऱ्यो करण्यो करचे खातीर. फॉर गुड वर्क्स ह्यो बीन कितें म्हणटा? फॉर वी आर हीज वर्कमॅनशीप. ओके created in Christ Jesus for good works. We are created in Christ Jesus for good works. बऱ्यो करण्यो करचे खातीर, दान धर्म करचे खातीर, बरें आदारचे खातीर, दुसऱ्यांक बरें करचे खातीर. आनी गलत घरांक बरयल्या पत्रांत आमी ऑलरेडी वाचलें कितें? 10व्या वचनांत आमी ऑलरेडी वाचलें थंयसर आरंभात आज इतें सांगता हांव सगळ्यांक बरें करचे खातीर म्हूण सांगता थंयसर, पूण चड कर्ण सभे खातीर. ओके चड कर्ण. ओके लेट मी फायंड दॅट स्क्रिप्चर. देखून मेळिल्ल्या संदर्भाचो उपयोग करून सोमेस्त मनशांक भोव करून भावार्थी जावन आमच्या घराण्याची जाल्यांत तांकां आमी बरें करया. ओके सो कितें सांगता? भावार्थी लोकांक, सर मनशांक, पूण भावार्थी लोकांक आमी बरें करया. बरें करण्यो करूंक या कुमोक करूंक आमकां अवकाश मेळटा आसतना कितें सांगता थंयसर? अवकाश मेळिल्ल्या संदर्भांचो उपयोग कर, मेळिल्ले अवकाशाचो उपयोग कर, मेळिल्ले ते अवकाश देवान दिवचे ते अवकाश म्हणल्यार उडास दवरन कितें सांगता? बरें करचें. साधन आमी उणें करिना जाल्यार फावो त्या काळार आमी पीक लुवन तेल्या. ओके सो बरें कर. गुड वर्क्स इज सोईंग. सोय आमी तें वमचें जावन आसा. आमी लुवन तेल्या बरी पीक आमी लुवन तेल्या. ओके आमच्या गरजेच्या वेळार आमी लुवन तेल्या. देवाचे आशिर्वाद आमी लुवन तेल्या. देवाचें फेवर आमी लुवन तेल्या. ओके देवाची खुशी करता आसतना दुबळ्यांक देवाच्या उतरान मस्त कडेन आसात. दुबळ्यांक दिवच्या विशांत, विधवींक कुमोक करच्या विशांत कितें पुरा सबार संगती आसात. आमी तें पुरा आतां आमी चड आनी चड आमी सोण सोडलां. कित्याक म्हळ्यार वी आर नॉट सेव्ड बाय गुड वर्क्स. ते आमचे एक्सक्यूज मस्त पटी जाता. बट वी आर सेव्ड फॉर गुड वर्क्स. देखून
देखून आमची काळजां आमकां उक्ती करूंक देव साध्य करून दी. आमचे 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 कितें म्हणटात पर्स, आमचे बँक अकावंट उक्तें करूंक देव आमकां साध्य करून दी. कित्याक तें देवान आशें आमचें जावन आसा. आमकां दाराळताणें दिवचें. कित्याक म्हळ्यार आमी हें सकट करते रावोंक, आनी तें करता आसतना तें परतून परतून तें दिल्ले वरवीं उणें जायना. देवाचें प्रॉमीस तें जावन आसा. तुवें दिल्ले वरवीं उणें जायना. तूं दिल्ले इतलें तें भरता तें दिल्ले इतलें भरता तें. कशें एलिशान तें तेल त्या विधवे कडेन तें सांगलें ताणें, तूं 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 रावय नाका, घे आयदनां घे आनी आयदनांत वत्ते राव. आनी ते दळा तें रावचें ना. तूं कितलें वत्तें रावताय तितलें तें रावचें ना. ओके, तशेंच देवान तुका दिल्लें तें तूं वत्तें आसता आसतना तुका देव सांगता जाल्यार, हांवें सांगल्या खातीर करनाका. देवाचो दॅट इज वाय इट इज इम्पॉर्टंट. कितें आरंभारत हांवें सांगलें, देव असो कोण पवित्र आत्म्या सभेक कितें सांगता तें आयकुचें कान आसात त्या विशयांत. सो आमकां आयकुचें कान जावंक जाय. आयकुचें कान जावंक जाय. तें दळा तशें जाता. ओके, एलिशा खंयसर आयलो गी, म्हज्या दुये कडेन देव उलय लागलो. तें मस्त म्हाका एक ब्लेसिंग जालें. देखून हांव सांगता आसा ताची उतरां सांगता आसा. तांकां देवान दिल्ल्या भुरग्याक तांणी एलिशा म्हूण नांव दिलां, एलायशा. एलिशा केदळा त्या एका कुटुंबांत प्रवेश जालो गी, खंयच्या त्या विधवेच्या कुटुंबांत प्रवेश जालो गी, तवळ तांकां कितेंच उणें जालें ना. तेल रावलें ना. ओके, तिची आयदनां मुग्धलीं तशें जाल्यार तेल रावलें. एका आयदनां आसलीं जाल्यार तेल रावतें ना. तशेंच मोगाच्या न्हू, केदळा देवाचें प्रेझन्स येता गी, देवाचें उतार येता गी, देवाचो प्रवाद येता गी. हांवें जस्ट हें करच्याक सांगचें न्ही, हांवें देवान धाडिल्लो, तुजे खातीर देवान धाडिल्लो देवाचो मनीस येता गी. तो उलयता आसतना थंयसर प्रोविजन येता. तें आयकत आसतना, तुवें विधेय जाता आसतना तें थंयसर वाळचें तें आरंभ जाता. हें तें आरंभ जाता. तुका देव सांगता जावंक पुरो. तुका देव सांगता जाल्यार, हांवें सांगल्याक न्ही, देव तुका सांगता जाल्यार, तुज्या काळजान सांगता जाल्यार ह्या वेळाचेर तुवें वचूंक जाय. तुवें दुसऱ्या आयदनांत वचूंक जाय, खाली आसल्या आयदनांत वचूंक जाय. तुज्या दान धर्मा मुखांतर वचूंक जाय. थंय गरज आसा थंयसर वचूंक जाय. आनी तुजें तें तेल, तुजी ती ग्रेस काय, तुजें तें दन, तुजें तें कितें देव तुका दितें आसा गी, तें खाली जायना. तें मुग्धोन आसना. बगार तें सडटलें. तूं दिल्लें बरी, त्या जरी बरी, जरीच्या उदका बरी, जरीच्या उदक तें बांय भरोन ती वाळतें आसता, पूण बांयतलें उदक उणें जायना. तें भरोन तशेंच देवान आशिर्वाद दिता आसतना तशेंच तें जाता. सो एलायशा इज ए प्रॉफेटीक पिक्चर. तें दाखोवन दिवचे खातीर तो आयलो त्या स्त्री सरशीन. ह्या स्त्री तेचे सरशीन गेली. तांचे सांगता एनकावंटर जालें. देवान निर्मिल्लें तें एनकावंटर. आनी त्या एसोसिएशना वरवीं, त्या एका सांगता मेळिल्ले वरवीं त्या स्त्रियेचें जिवीत बदल्लें. थंयसर भरपूर आतां दाराळ आतां ती आयली आनी ती रावली कशी, वतूंक आयदनां नातल्ले वरवीं. केदळा आमी कितल्या आयदनांनी वता देवान आमकां तांक दिता आसतना वी वील नेवर तें केदाळाय आमचें तें उणेंपण तें आसचें ना. बगार बरोवन तें आसतलें. सो देखून देव आमकां सांगता तें वमच्या खातीर, आनी वमच्या खातीर ताणें आपयलां म्हूण सांगून. ओके, सो ह्या विशयांत हांव सेपरेट एक स्टडी घेतलो जाल्ल्या वरवीं हांव तातूंत गुंडाळ्यांत वचूंक म्हाका हांव आशा ना ह्या वेळाचेर. सो देवाचें सन्निधान, देवाची सकत हांवें लुवाजय जाल्यार कितें हांवें करी जाय. थोडीं सवालां हांव विचारून आय वॉन्ट टू गो फॉरवर्ड. ओके, देवाचें सन्निधान आमी आयकता मस्त पटी आराधनांत
आमी आयकत हांव उज्जवना विशांत आमी आयकत हांव देवान विशेष थोडी कामां करचीं थोड्या जाग्यांनी थोड्या सेवेंत थोड्या सेवकांच्या जिवितांत थोड्या सभेनी देवान विशेष काम करचें आमी आयकत हांव. ओके, उज्जीवन म्हण सांगता आसतना उज्जीवना कुटां म्हण थोडे फाटी करतात. ओके, रिसंटली इवन एकल्यान म्हाका कॉल केलें, आमकां जायजे न्ही उज्जीवना कुटां आमकां जायजे न्ही. हांव मोती दत्त चिंते लागलो हे उज्जीवना कुटां म्हळ्यार थंयसर उज्जीवन आसा गी. ते उज्जीवन कुटां म्हणले क्षण उज्जीवन थंयसर येना. थंयसर उज्जीवना खातीर मस्त करूंक आसा मोगाच्यान, मस्त मागूंक आसा, मस्त आशेवंक आसा, मस्त ताण येवंक आसा, मस्त दिंब्यो बागोवंक आसात, मस्त दुकां वाळोवंक आसात, मस्त सॅक्रिफीस करूंक आसात. आनी ते देवान आशेवचें तशें न्ही, ते पात्र आसा न्ही, ते आयदन आसा पळय ते बरोवंक जाय आनी ते बरले ते दाळा मात्र ते वंतोवचें खंयच्याय जाग्यार. खंयच्याय कुटाक उज्जीवना कुटां म्हणले क्षण थंयसर उज्जीवना कुटां जायना. उज्जीवना कुटां म्हूण सांगून थंयसर आराधन संदेश मागणें करून गेल्ले क्षण उज्जीवना कुटां जायना. तें उज्जीवना कळिसूद देवर उज्जीवन धाडचें देवान तें जावन आसा, ताच्या आत्म्यान धाडचें तें जावन आसा, ताचें विजिटेशन तें जावन आसा, ताणें भेट दिवची जावन आसा. एका शहराक एका सभेक एका सेवेक ताणें भेट दिवची जावन आसा आनी ताच्या आत्म्यान तें भेट दिता आसतना तें रावचें जावन आसा. आनी ताचे खातीर आमी फकत एक पावटी आयकून एक पावटी मागून एक पावटी आमेन म्हणले क्षण तें जायना. ताचे खातीर मोल बांदूंक आसा, ताचे खातीर वंपूंक आसा, ताचे खातीर वंपूंक आसा. आमच्या दर्शना खातीर आमी वंपूंक आसा. आमचें दर्शन कित्याक मीस जायना, कित्याक म्हळ्यार आमी वंपुल्लें पावना, आमी आशेल्लें पावना, आमी मागणें केल्लें पावना. डिस्करेज करचे खातीर न्ही, ताचो अर्थ हांवें सोडचे खातीर न्ही, पूण हांवें म्हजें समर्पण तें नीज जावचें खातीर, म्हजें समर्पण नीज जावचें खातीर, म्हजीं दुकां वाडचे खातीर, म्हजें काळीज आणकी चड ताणेवचे खातीर, म्हजें समर्पण आणकी चड नीज जावचे खातीर, म्हजी आशा आणकी चड नीज जावचे खातीर, म्हजे इरादे आणकी नितळ जावचे खातीर, म्हज्या नांवा खातीर न्ही, हांवें व्हड म्हूण सांगूंक न्ही, म्हाका व्हडलो प्रिचर म्हणचे खातीर न्ही, या तुका म्हणचे खातीर न्ही, कोणाकय म्हणचे खातीर न्ही. केदाळा देवाक थंयसर अवकाश जाता थंयसर आनी ताचो वेळ येता. हांवें सांगलें वंपूंक एक वेळ, एक लुवंक एक वेळ. तें तुवें वंपून थंयसर तूं आसाय, तूं राखून रावताय. जाकोबाच्या पत्रांत थंयसर एक उतार आसा, नॉट प्रिपेर्ड बट इन्स्पायर्ड बाय द होली स्पिरीट. ते सांगता एक रयत राखून रावता म्हूण सांगता. एक रयत राखून रावता बेळ्या खातीर ते पिकच्या खातीर. तशेंच आमी राखून रावचें देवा मुखार. देवी राखून आसा. तर केदाळा म्हजो लोक तयार आसा गी. केदाळा म्हजी सभा, मंगळुरांतली सभा, कोंकणी सभा, केदाळा ती तयार जाता गी हांवें काम करचे खातीर. केदाळा एकवटान राखतात गी. केदाळा तें एक तंड आनी बेद आनी तें पुरा सुकी सोदचें तें पुरा सोडून म्हज्या मुखार म्हूण सोदतात गी. केदाळा एकवटान एकत्त आशेन एकत्त अत्रेगान येतात गी. देवी राखून आसा. जाकोबाच्या पत्रांत थंयसर आसलें बरें. Let me find that scripture for you. James chapter 5 verse 7. जाकोबाचें पत्र 5वां अध्याय आनी 7वें वचन. थंयसर ते सांगता कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. कोण? शेतकार. पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. पयलें सोने आख्रेचो पावस येसर तो सोंसणिकायेन राखून रावता. तशेंच तुमी सोंसणीक जाय आनी तुमच्या काळजान धैर्य घे जाय, कित्याक सोम्याचें येणें लागीं पावना. ओके, भाव भयणीनो, सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया. पळया एक शेतकार कशें तो
भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता तशेंच देव राखून रावता आमकां. तशेंच आमी राखून रावंक जाय देवाक, देवाच्या आत्म्याक. कशें तो पयल्या पावसाक आनी कितें म्हणटा थंयसर पयलोसो आनी 11सो पावस येस आसत तो राखून रावता. तशेंच ताची सभा राखून रावंक देवाचेर पवित्र आत्म्याचेर तो सुरविलो पावस आनी 11सो पावस आमकां दिवचो देव तो जावन आसा. आमकां जाय देवा, आमी तयार आसा देवा, आमी मागतले हांव देवा, आमी सॅक्रिफायस करतले हांव देवा, आमी एकवट हाडटले हांव. एकवट पाड करचें आसल्यार आमी उलोवचें ना, आमी करचें ना. देवाचें सन्निधान, देवाची सखत हांवें लुवा जाय जाल्यार कितें करी जाय. आमी विचारया देवा कडेन, हांवें सांगलें मात न्ही, आमी विचारया आनी किसर देवा कितें हांवें करी जाय, कितें हांवें करी जाय. मागणें, देवाच्या उतरांत वेळ, आराधनांत वेळ, अत्रेग, तान, बूक हांवें हांगासर बरयलां मतींत आयिल्लें बरें. हांव मागणें करता आसतना हें ममचें जावन आसा, हें आसा करचें जावन आसा. तूं चड आशेन तूं देवा मुखार वेता आसतना बरें कुटाम, देवत कुटाम, सुखी कुटाम, मोगान भरलेलें कुटाम, एकवटान जियोवचें कुटाम, हें कुटाम जाय तर कितें हांवें करी जाय तें हांवें विचारया. आज म्हज्या कुटुंबांत आसा गे हांवें म्हणटा आसतना हांगासर आशिल्ल्या कुटुंबांनी सगळ्या मुखार दिसचें, हें आयतारा दिसचें, पास्टान विजीट करतना दिसचें, ह्या बिलिवर्स विजीट करतना दिसचें तसलें न्ही. नीज म्हजे कुटाम मात्र आसता आसतना असलें कुटाम म्हणूंक हांव सोदतां गे. तसलें कुटाम जाय जाल्यार कितें हांवें वंपी जाय. हांव अमच्यान सोलवलां गे. आतां काले रिपेर करयात की देवाच्या कृपे वरवीं तें आमी विचारया. कित्याक आज कितें वमताय तें फाल्यांतून उरताय. आज आमी थोडे फावटी चिंता जावं पुरो टू लेट, नथींग इज टू लेट वीथ गॉड. देवा सांगता खंयचेच वेळ मिरवून गेल्ले न्ही. आज परत स्टार्ट करयत. देवा सांगता, देवाक सांगता घेवन, पवित्र आत्म्याक सांगता घेवन, ताच्या उतराक सांगता घेवन, ताच्या भासावण्याक सांगता घेवन हांवें परत आरंभ करयत. पूण हांवें आज म्हणपी नासल्यार फाल्यां लोवंक जायना. सभेंती तशेंच दुखचें तसलें उलोवन आसल्यार, दुखोवचें तसल्यान कर नासल्यार, देवाचें उतार येता आसतना तिरस्कार करीत आसल्यार, देवान कोणाक दोर लागी उलोवचे खातीर अधिकार चलोवंक या मार्गदर्शन दिवंक तांचें सक्कड तिरस्कार करून म्हाका जाय जाल्ल्यान हांव करता म्हणून सांगून तशेंच करन येता आसतना देव आशिर्वाद करता इंडिविज्युअली. कित्याक मागीर तो ताच्या भुरग्यांक केदींच तो तिरस्कार करता. पूण ताची खुशी, सभेक कितें खुशी आसा गी, सभेक कितें ताचें एक योजन आसा गी तें तो करूंक शकना तो. देखून हांव आनी तूं तयार आसा गी. तो तयार आसा म्हणून आमी आयकता. पूण हांव आनी तूं तयार आसा गी. जेरुसलेमा विशयान जेजू रडलो थंयसर. कितें म्हणत रडलो? जेरुसलेमा तुका म्हज्या पाकट्यां पोंदा आरावंक हांव कितलो आशेलो, पूण तुजे सरशीन, तुज्या रस्त्यान, तुज्या सोम्यान तुजे सरशी येवचो वेळ तूं जाणा जाली नाय. जेरुसलेमाचेर तो रडलो. एक्झॅक्ट वर्ड्स न्ही, ते रेफरन्स आमकां सगळ्यांक वाचल्ल्यांक कुडास आसतलो, नाजाल्यार थंय वचून वाचचें आमी. लोकाच्या वांजेलांत तें उतार आसा थंयसर. जेजू रडटा आनी म्हणटा, यू डीड नॉट रेकग्नायज द टायम ऑफ युअर विजिटेशन. आमी मिस करचें नाका. आमी मागून आसा ह्या शहराचेर आमच्या सभेंत देवाचें वर्तें काम जावचें खातीर. तर सूख संगती वमच्यो नाकात, आमी आडकळी वमच्यो नाकात, एकवट पाड जावचें तसलें वमचें नाका. देवाच्या खातीर लालेवचें, ती आशा आसलें तसलें तें काड उडोवचें तसलें वमचें नाका. कोडीय वमचें नाका. कोडी काडचें म्हणटात न्ही तें वमचें नाका. सुखी सोदचें वमचें नाका. एकवट वमप्या, माया मोग वमप्या, मागणें वमप्या, समर्पण वमप्या, सॅक्रिफायस वमप्या
बरें करचें, बरें आशेवचें ओंपया. आमचें दर्शन पळोवया. आनी एक फावटी दर्शना विशयान चड गुंडाळून वतलो. आमचें दर्शन आमी पळोवया. जेजू बरी जावचे विशयान आमचें दर्शन. हाऊस ऑफ इफेक्टीव फर्वंट प्रेयर. खतखत्या उमाळ्यांचें मागण्याचें घर आमी जावचे खातीर, सभा जावचे खातीर आमची मागण्या झुजारी म्हणून आमी म्हणटा. आमचे मागणे खतखत्या उमाळ्यांचे घे. थोडे फावटी खतखते उमाळे थंयसर नात. थोडे फावटी आमची जाणवाय कितली आसा म्हणून आमी दाखोवंक शकता. आमचें प्रकटन कितलें म्हणून दाखोवंक पळयता. आमकां मोडलेलें काळीज देव दिवं. आमचे मागणे कसले जाय जे इफेक्टीव फर्वंट प्रेयर दॅट अवेल्स मच. ताका मस्त फळ आसा. आमच्या मागण्याक कितलो फळ येता. आमची जाणवाय विशयान आमी उलयता जाल्यार ती बाडाय उलोवची सोदना दुसरें खंयचें ना. जेजून वपार सांगली थंयसर आमी उडास दवरया मोगाच्या. आमी दुसऱ्यां खातीर मागचें न्ही. आमी देवा कडेन मागचें. देवाक आमी काय एक्सप्लेन करीचें म्हणना. देवाक बुजबाळ सांगचें म्हणना. देवाक आमचें प्रकटन उडास करीचें म्हणना. देवा मुखार फकत आमी खालती जावं. आमी आशेवचें तें आमी ताका उडास करया. एकवट सांबाळूंक आमी उडास दवरया. पवित्रपणा विशयांत आमी उडास दवरया. हाऊस ऑफ प्युरिटी आमचें दर्शन तें काड परतून आमी पळोवया. देवा तें जावचे खातीर कितें हांवें वंपी जाय तें आमी विचारया. हांव विचारतां. हांव तें काण दवरलां भायर. केदाळे आसता पूण काण दवरलां म्हळ्यार स्टडी करचे खातीर, परत पळोवचे खातीर. तातूंत आसलें सकयल ती उतरां वंपया, ती आशा वंपया, अत्रेक वंपया, मागणें वंपया. कितें करी जाय देवा म्हूण तें आमी वंपया. फकत एक बरें इल्लें दाव एक आसूंक सोदचें नाका. देवा कडेन सांगया, देवा तुजो जीव फुंका तूं काम कर. हें आतां फकत एक तें वाचूंक एक जालां. आमकां देवाच्या आत्म्याची सहाय नासतना आमी देवाचें उतार वाचून जाल्यार काल जाता. आमकां थंयसर जीव मेळना तातूंत. तशें जावंक सोडनाका. आमकां साध्य कर. तशें तूं साध्य कर. आराधनेचें घर आमकां कर. आराधना विशयान मस्त आमी आयकते आसा. देवाचें प्रेजन्स बरोवन वमतचें बरी. उज्जीवनाक आराधन कारण जाता आनी उज्जीवन आराधनाक कारण जाता. मस्त फाटी. तसलें आराधन आमचें थंय सदांच आसूं. कंतरां मात्र गावंक न्ही. 45 निमिशां जाल्ले क्षण आतां बसचो वेळ. आतां तें नेक्स्ट तें जावचें म्हूण चिंतचे वेळ न्ही. आमचे थंय असली एक तीव्र आशा आसून देव येवन देवाचें प्रेजन्स असलें पवित्र आत्म्याचें प्रेजन्स असलें येवन दितात. त्या उपरांत थंयसर संदेश दिवची गरज आसना आमकां. देव येवन लेट हिम टेक ओवर. सालमांच्या टेंपलान तशेंच जालें. कितें जालें? देवाची महिमा थंयसर देंवली. थंयसर याजक मुखार कितेंच सेवा करूंक सादी जावना. आमचें थंय तशें जावं दी. तसलें एक आराधन आमचें थंय. तसलें एक एबंडंट वर्शीप आमचें थंय येवं दी. आमचें थंय सगळ्यां थंय एकवटान येवं दी. म्युजिका विशयांत जावं दी. हेर खंयच्याच विशयांत थंयसर चड प्रामुख्यता आसा नासता. तें पळय इम्पॉर्टंट. तें जाय आमकां. करेक्ट पिच्चाचेर सिंग करचें आमकां गरज तें. तें सगळें करता आसतना देवाचें प्रेजन्स मिस जावचें नाका आमकां. आमची तयारी नासतना, आमचें तें एकवट नासतना, आमी कोणाक बॉक्सांनी दिनासतना रावल्ले वरवीं तसलें आमकां नाका. देव आमचें थंय काम करूं दी. देव आमचें थंय काम करूं दी. आनी आय वॉन्ट टू एंड विथ होसाया चॅप्टर 10 वर्स 12. होसाया चॅप्टर 10 वर्स 12. तुमी तुमचे पासत प्रामाणीकपण वंपा. सो फॉर युअर सेल्फ रायचियसनेस. ओके. नितीवंतपण म्हणयात. नितीवंतपण वंपा.
आनी विश्वासी मोगाचें पीक काडा ओंपूंक आनी लोवच्या विशांत थंय सांगता. नितीवंतपणान तुमी ओंपा. नितीवंतपण ताणें दिल्लें आनी आमी जियेवचें. आमी मस्तपटी सबार संगती आमकां फ्री मेळ्ळ्यात म्हूण सांगून आमी करूंक आसलें मस्तपटी विसरता हांव मोगाच्यान. कितें सुद्दां दाखचें ना म्हाका सांगच्यान. मेनी टायम्स वी गो वन सायडेड. आमचें थंय एक नितीवंतपण तें दिसून येवचें. पवित्रपणा विशांत कशें आमी उलयता ओके तशेंच नितीवंतपण देवान घालचें तें देवान आमकां ठरावचें तें. आमचेच तकीन जायना पूण तें आमचें तें दिसून येवचें. आमच्या साल समकणें दिसून येवचें. आमच्या उतरांनी दिसून येवचें. तें आज आयची सभा आयचे प्रिचर्स मस्तपटी विसरता. आमी विसरूंक नजो. ओके. तुमची पाड पडलेली भुंय नांगर खंयसर वसोंक ना गे थंयसर वसोंक करा. इंग्लिशान सांगता ब्रेक आउट युअर फॅलो ग्रावंड. नांगर वसनातली या पिठो करनातली ती कोसिनातली. आमी चड उपयोग करचो वर्ड कोशिनातली ती तुमची सुवात खंयची आसा गे काळजाची सुवात, जिविताची सुवात, मोनांतली चिंतनाची सुवात, अत्रेगांची सुवात, वेव्हारांची सुवात, सवयांची सुवात, संबंधांची सुवात ती सक्कड कितें करा ती नांगरा ती कोशया तुमी. कित्याक सर्वेस्परान तुमचेर नितीवंतपणाचो पावस घालीसर तुमी ताका सोदूंक जाय. तो वेळ हो जावन आसा. ओके. तो वेळ जावन आसा. सो हें करूंक आमी सोम्या कडेन विचारया. सोम्या म्हज्या जिवितांत खंयची ती सुवात आसा, खंयचें ते जागे आसात, खंयच्यो त्यो संवयो आसात, खंयचे ते अभिप्राय आसा, खंयचे तो मनोभाव आसा, खंयचे ते इरादे आसात, खंयचे ते चिंताप आसा, खंयचे ते हट आसा, तें सक्कड तें कोसूंक तुजे कडेन तुज्या आत्म्याच्या अधीन हांव करता. तें एक समर्पण आमचें तें जावं हो वर्ल्ड पवित्रत्म्यान आमकां दिल्ल्या खातीर. आनी परत हांव सांगता आमच्या चिंतपाच्या की आमच्या जाणवायाच्या की आमच्या देण्याच्या की चड पवित्रत्म्याक आमी अवकाश करून दिया. आमी घेवया हें उतार वर्ण्या चिंत्या इल्लेशें आज न्हिदच्या पयलें. फाल्यांच्या दिसा गरज तर परतून आयकोवया आनी मागया ताचे कडेन देवा आमचें फाल्यांचे दीस, फाल्यांचे म्हयने, फाल्यांचीं वर्सां, फुडलें जिवीत, आमच्या सभेचें जिवीत, आमची सेवा, आमच्या भुरग्यां बाळांच्या विशांत, आमच्या कुटुंबा विशांत आनी आमच्या शहरांत तुवें आमकां दवरलेल्या ह्या जाग्याचेर तुजें काम जावचे खातीर आमी आत्मीक एक पिकावळ ती लोवच्या पासत, आत्म्यांक आमी लोवच्या पासत कितें आमी करी जाय देवा आमकां दाखय. आत्म्यांक लोवच्या खातीर आमी कितें करी जाय त्या विशयांत आज हांव उलोवंक ना पूण आमी जाणा कितें आमी करी जाय, कितें आमी वंपी जाय. सुवार्थ आमी वंपल्या शिवाय आत्म्यांक लोवंक आमकां जायना. तें सक्कड तें आमी आमचें तें भार आसूं दी, आमचे कडेन सोमी उलोवं दी, आमकां चलोवं दी, सभेचेर आशिर्वाद येवं दी, आमच्या सेवेचेर आशिर्वाद येवं दी, ह्या शहराचेर आशिर्वाद येवं दी. आमी मागणें करया. मोगाळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी आदारिता. लागीं 1.5 घंटो हांगासर तुज्या सन्निध्यांत बसोंक आनी ध्यान करूंक आमकां साथ दिकेली सोम्या. पूण फकत आमी उलोवन फकत आमी आयकोन तूं थंयसर काम करनातल्यार nothing will be accomplished, Lord. You know it. And we are realizing it, Lord. तुका पयल्यानच कळीत आसा पूण आमकां आतां तो आमच्या मनांत तें रिगता. तुवें काम केल्या शिवाय कितेंच जायना. सक्कडी तुजे वरवीं तुवें आमचें तें काम करता आसतना, आमच्या कुटुंबांनी काम करता आसतना, आमच्या भुरग्या बाळांच्या जिवितांत काम करता आसतना, आमच्या सभेंत काम करता आसतना आमी कोणा ती सुवार्ता दिता हांव तांचें तें काम करनातल्यार कितेंच जायना सगळें. अनलेस द लॉर्ड बिल्ड्स द हावस
इट इज इन वेन दॅट द लेबरर्स लेबर. तुवें बांदल्या शिवाय कितेंच बांदून उरना सोम्या. आनी आमकां पोडां नासलें तसलें बांदूंक जाय जें सोम्या. आमकां उज्यांत नास जाय नासलें तसलें तें बांदूंक जाय, लुवोंक जाय. सोम्या तूं मात करूंक शकताय म्हणल्यार आमी जाणां. देखून कितें आमचें तें उणेंपण आसा गी तें भरती कर. आमी सारक्या रितीन ओंपूंक आनी दाराळ मापान लुवोंक आमकां तुमचो साध्य कर सोम्या. आमच्या कुटुंबा जिवितांत, आमच्या सेवेंत, आमकां कितें देणी दिल्या गी तातूंत, आमच्या बिजनसांत आनी आमी दिवच्यात सोम्या दयाळे दाखोवच्यात, संतोश वाडच्यात, समाधान हाडच्याक, एकवट हाडच्याक, स्वस्थता हाडच्याक, सभेंत आनी कोण पिडेत आसात तांचे थंय सोम्या तें सबार स्वप्नां आमचें थंय आसात, सबार आशा आमचे थंय आसात, सबार मागणी आमचे थंय आसात. तातूंत परत एक फावटी जीवभर सोम्या, जीवभर सोम्या, पवित्रात्म्या जीवभर सोम्या परत एक फावटी. आनी थंयसर एक व्हड एक दाराळ मापाची पिकावळ आमकां पळोवंक आनी लुवोंक, तुका महिमा जावंक तातूंत सगळ्यांत तें तूं साध्य कर. आनी हर एकल्याक आयकतल्यांक सोम्या तूं आशिर्वाद कर, विधेयतल्यांक तूं आशिर्वाद कर. तुज्या बुकांत तांच्या विशयांत बरयता, मालाकीच्या ग्रंथांत बरयलां कोण देवाक भियेलीं आनी तीं एकामेका कडेन उलोवंक लागलीं तांचीं नांवां त्या बूक ऑफ रिमेंबरन्सान तूं घालताय म्हूण सांगून. बापा आज तें जावं दी. आमची सगळ्यांची नांवां थंयसर आसूंक साध्य जायशें तूंच आमचें थंय काम कर. आनी तुज्या समाधानान आनी आशिर्वादान तूं आमकां धाड सोम्या. तुजो एकवट, तुजें ती अन्योन्यता आमकां भोगूंक तूं हर एकल्याक साध्य कर. मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.